नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमचे सगळ्यांचे स्वागत. इश्टानो, आयज कारापूर सरवणाचे कितलेशेच नागरीक आझाद मैदानाचेर धडक मारपाक आयले. आयज 18 जून गोंय क्रांतीचो दीस. गोंय क्रांतीचो उलो लोहिया म्हणजे डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हांणी मारलो आनी त्या उपरांत गोंयभरांत एक चैतन्याची लाट आयली आनी गोवा मुक्तीचें वारें सगळे कडेन व्हांवपाक लागलें. कारापूर सरवणच्या लोकांच्या म्हणण्यानुसार आनी गोंयभरांतले जे लोक कारापूर सरवणाच्या आंदोलनाक पाठिंबो दिता तांच्या म्हणण्यानुसार हो दीस खूब महत्वाचो आनी गोंयच्या परत एकदां मुक्तीचो उलो ह्या मैदानाचेर आमकां दिवपाक जाय आशिल्लो. पूण पुलिसांनी तांकां थंय मेरेन वचपाक दिलें ना. पुलिसांनी तांकां आडायले. सादारण 150 मिटराचेरच तांकां थंय आडायले आनी उपरांत थंय थोडीशी बाचाबाची, थोडेशे लोकांच्यो घोशणा आनी खंय तरी एक निशेधाचो एक जे घोशणा आशिल्ल्यो त्यो थंय नेटान दिल्यो गेल्यो आनी उपरांत पुलिसांनी ह्या सगळ्या आंदोलनकारांक बसींनी बसयले आनी ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनाचेर हाडले. स्वप्नेश शेल्लेकार, बाकीचे सगळे आंदोलक आनी रामा काणकोणकार, फिदोल परेरा हे सगळेच जाण हे थंय आशिल्ले. तांची पुलिसांची बाचाबाची जाली. तांणी पुलिसांक कितलेशेच प्रश्न विचारले पयलीं पणजेची खबर आनी उपरांत जेन्ना ओल्ड गोवा तांकां हाडले तेन्ना परत पुलिसां वांगडा तांची वादावादी सुरू जाली. दरम्यानच्या काळांत गोंय म्हणजे गोंयच्या काँग्रेसचो अध्यक्ष गिरीश चोडणकार, मागीर विरोधी पक्ष नेतो युरी आलेमांव, गोवा फॉरवर्डाचो नेतो आमदार विजय सरदेसाय, बाकीचे समील वळवयकार आनी जितले जितले लिडर आसा जे विरोधांत उबे आसा, आमदार विरेश बोरकार आनी कारापूर सरवणाच्या आंदोलनाक पाठिंबो दिवपी सगळे जे गोंयकार आसा हे थंय लोकांक पाठिंबो दितना दिसताले आनी थंय कितलोसोच वेळ थंय पुलिसां वांगडा तांची बाचाबाची सुरू आशिल्ली. तातूंत विजय सरदेसाय हांणी कांय तिखट अशे प्रश्न पुलिसांक विचारले. मुळात आझाद मैदानाचेर सरकारी कार्यक्रमांत वचपाचो अधिकार हो सर्वसामान्य गोंयकारांचो. तसोच तो कारापूर सरवणाच्या जे पिडिस्त लोक आसा तांचोय बी. पूण पुलिसांनी तांकां थंय कित्याक आडायले तांकां परत ओल्ड गोवा हाडून कित्याक सोडले असो तो प्रश्न आशिल्लो. ही जर परिस्थिती अशीच उरली आनी जर लोकांक तुमी अशे तरेन आडावन जर दवरतले जाल्यार ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनाकच आमकां घेराव घालचो पडटलो आनी पुलिसांक डिटेन करचे पडटले असो इशारो हो विजय सरदेसायन दिला. गिरीश चोडणकरान ह्या सगळ्या घडामोडीचो, ह्या घटनेचो तीव्र शब्दांत निशेध व्यक्त केला आनी ताणें म्हणलां की ही दडपशाही, ही सालादारशाही. अशे तरेची दडपशाही करून जर तुमी सर्वसामान्य मनशाचेर जर अन्याय अत्याचार करतले जाल्यार हें सरकार किंवा हें प्रशासन आपलें अशें लोकांनी कित्याक मानप. सालाजार खूब बरो आशिल्लो. पुर्तुगीजांनी जितलो अन्याय करूं ना, अत्याचार करूं ना, तितलो आतां हें सरकार लोकांचेर करपाक लागला अशें ताणें आपल्या त्या सगळ्या हातूंत निशेध हातूंत म्हणलें. आनी बाकीचे जे लिडर्स सगळे आशिल्ले तांणी आनी एका आतां आंदोलनाची, मोठ्या आंदोलनाची तयारी करची पडटली असो जाहीर इशारो ह्या वेळार दिला. तातूंत रामा काणकोणकार सारको मनीस हो सतत प्रत्येक वेळा पुलिसांक प्रश्न विचारता आसतना आनी आवाज उठयता आसतना दिश्टी पडटालो. कारापूर सरवणाचें जे आंदोलन आसा तें योग्य आसा अशें विजय सरदेसायन म्हणलां. ताचें म्हणणें की जमीन कोणाची आसूं, जागा कोणाची आसूं, पण कॅरिंग कॅपेसिटी म्हणून एक जो विशय आसा तो हांगा लागू पडटा. कारापूर सरवणाची कॅरिंग कॅपेसिटीच ना इतलो मोठो प्रोजेक्ट थंय सोंसपाची किंवा सहन करपाची. कारण लोक उदका खातीर, लायटी खातीर आयज अक्षरशः स्ट्रगल करता. लोकांक पितलो जाल्यार उदक ना आनी इतलो मोठो प्रोजेक्ट हाडून तांकां तुमी उदक खंयचें दितलें आनी अशें करता आसतना तुमी गोंयकारांक हे ताणेन मारतले काय कितें हो ताचो प्रश्न आशिल्लो. आनी बाकीचे जे थंय जांणी आपली प्रतिक्रिया व्यक्त केल्या ते सगळेच संतप्त आशिल्ले. सगळ्यांकूच राग आशिल्लो. 75वो आजचो दीस कारापूर सरवणाचें आंदोलन सुरू जावन दर दिसा लोक थंय बसता, थंय निशेधाचे
सगळे जे जे कितें उपाय आसा ते सगळे करता. ह्या पयलीं 1-2 मोठी आंदोलनाय तांच्यांनी केल्या आनी खंय तरी एक लोकां मदलो राग दिसान दीस वाडत आसा. हें आंदोलन हें खंयचे दिशेन फुडें वतलें हें आतां सांगपाक कठीण जालां. कारण हळू सगळेच लोक आतां कारापूर सरवणांत थंय जमा जावपाक लागल्या. लोकांक पाठिंबो दिवपाक लागल्या आनी येवपी दिसांनी हे मंत्र्याच्या घराचेर मेरेन आमी आतां मोर्चे व्हरपाक स्टार्ट करतले अशें तांचें म्हणणें आशिल्लें. आमकां आझाद मैदानाचेर जर तुमी वचपाक दिना जाल्यार आमकां मंत्र्याच्या आनी खास करून मुख्यमंत्र्याच्या घरा पर्यंत आमकां धडक दिवची पडटली असो इशारो ह्या वेळार पणजेच्या थंय जी बारीकशी तांची जी सभा जाली थंय तांणी हो इशारो दिला. आनी ओवरऑल जर सगळो विचार केलो, सगळें जर पळयलें जाल्यार खंय तरी येवपी दिसांनी हें आंदोलन आनी मोठें भडकतलें काय कितें अशें दिसपाक लागलां. की कारण कारापूर सरवणाची सर्वसामान्य महिला ह्यो सुद्दां आतां आक्रमक जाता आसतना दिश्टी पडटा. ती सरळ सरकाराक दुशणां दिता, सरकाराक उद्देशून वायट शब्द उलोवपाक लागल्या. आनी तुमी खंयचे, तुमी गोंयकारांक आपले म्हणना, तुमी दिल्लीकारांक आपले म्हणटा आनी तुमी दिल्लीकारांचे सगळे तरेचे चोचले करता. आमकां मात तुमी किंमत दिना. हो गांव आमचो, ही जागा अशी आमची, ही जमीन आमची, ह्या जागा जमनीन आमकां हांगा आतां मेरेन पोसल्या, आमकां जगयल्या आनी ती काडटा आनी तुमी कोणाक तरी भायल्या मनशांक काडून दिल्लीकारांक काडून दिता आनी आमचेर तुमी अशे तरेन अन्याय करता. आमचो गांवूच उरचो ना जाल्यार आमी खंय उरतलीं अशे तरेची सद्या परिस्थिती आसा. आनी हें आमी केन्नाच सहन करचे ना, सोंसचे ना. आमी आमचो जीव गेल्यार जाता पूण आमी आमचो गांव कोणाच्या हातान पडपाक दिवचे ना असो तांणी एक निश्चय आयज थंय उलोवन दाखयला. आनी परत एकदां ती सतत उलयत आसता, ती परत परत सांगत आसता की आतां खंय तरी हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप जावपा जाय आनी प्रोजेक्ट स्क्रॅप केले शिवाय आमी ओगी बसची ना अशें तांचें म्हणणें आसा. आतां सरकाराचेर आमचो कांय विश्वास उरूं ना. कारण हें सरकार पयशेकार लोकांचें, हें सरकार दिल्लीकार लोकांचें आनी लोकल लोकांक किंवा गोंयकारांक सांबाळून घेवचे परस त्या भायल्यांकच सगळ्यो फॅसिलिटी दिवपाच्या फाटल्यान हें सरकार आसा. हें सरकार ह्या दिल्लीकारांचें, हें गोंयकारांचें न्ही अशें तांचें म्हणणें आशिल्लें. गोंयांत येता त्या दिसांनी हे आंदोलन अशे तरेन आमकां परत परत पळोवपाक मेळटलीं. कारण लोक आतां फाटीं सरपाच्या मनस्थितीन दिसना. राजकारण्यांक ही परिस्थिती कळटा काय खबर ना, पण हळू लोकांच्या मनांत एक निशेधाचो आनी एक रागाचो जो एक हे तयार जाता तो वाडत आसा. तो राग उफाळून येवपाक आतां सुरू जाला आनी लोक आतां दीस पळयना, रात पळयनात. उपाशी पोटार आसा काय जेवल्या काय कितें केलां, काय तांणेल्या काय भुकेल्या, लोकांक आतां तातूंतली कसलीच संवेदना उरूं ना. लोक आपल्या गांवा खातीर खंय तरी जिवाची बाजी लायता आसतना दिसता. सरकार मात खंय तरी कॉम्प्रोमायज करपाचें किंवा लोकांक थातारून तुमकां अमकें दिता, तुमकां तशें तमकें दिता अशें सांगून हें आंदोलन तुमी फाटीं घेया अशे तरेचेच एक मेडिटेशन हे मदले जे हें आसा ताचे भितर समजोतो तो मेडिएशन करपाक तो सद्या सरकार प्रयत्नशील आसा. हें सरकार नेगोशिएटरांचें सरकार, हें सरकार हें फक्त खंय तरी सेटिंगां करता. हें गोंयकारांक आतां खंयच गोंयकारांचें उरूं ना. तें बाकीचे जे भायल्यान कोण येवन हांगा जे आमच्या मानेर बसता तांकां बट करपी हें सरकार जालां असो एकूण हो सगळो आजच्या दिसाचो, आजच्या ह्या आंदोलनाचो एकूण एक गोशवारो आशिल्लो. तो तुमच्या मुखार आमी दवरुपाचो यत्न केला. राम मनोहर लोहियान गोंयकारांच्या मनांत क्रांतीची ज्योत पेटयली. राम मनोहर म्हणटाले की जेन्ना रस्त्याचेर लोक दिसचे ना, जेन्ना आमचे रस्ते सुनसान जातले तेन्ना आमची संसद सुद्दां सुनसान जातली. म्हणजे जे लोकांक आमचे नेते रिप्रेझेंट करता ते हे लोकांच्याच जिवाचेर फुडें वचत आसता. आतां लोकूच जर उरचे ना जाल्यार संसद आमची किंवा पार्लिमेंट आमचें हें कशें उरतलें अशें ताचें म्हणणें आशिल्लें. आयज परिस्थिती अशी जाल्या, झाडांची कत्तल, जमनीची विल्हेवाट, शेतां काबार, दोंगर काबार
ह्या सगळ्याचो परिणाम निसर्गाचेर सुद्दां आतां दिसपाक लागला. मिर्ग सोंपून कितलेशेच आतां फुडें दीस गेले, 15 दीस मायज जाले, पूण पावसाची कांय लक्षणां दिसना. एके वटेन गरमी राज्यान वाडपाक लागल्या आनी वातावरण सगळें जे केन्ना गोंयकारांनी पळोवना तशे तरेचें वातावरण सद्या गोंयांक पळोवपाक मेळटा. लोक उदकाक फाटीशीर जाल्या आनी जर थोडे दीस अशेंच गेले जाल्यार लोकांक पिवपाक सुद्दां उदक मेळटलें काय ना ह्या विशीं आतां लोकांच्या मनांत एक भंय निर्माण जाला. गोंय आनी गोंयकारांचे फुडें कितें जातलें असो हो एकशो प्रश्न आयज निर्माण जाला. इश्टानो, आमी वाट पळोवया. आमच्या मनांत चिंता आसा. जर आमी हांगा मांडिल्ले विचार जर तुमकां योग्य दिसता जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच तुमच्या मनांतले विचार तुमी कमेंट बॉक्सान घालात. आमी तांची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.